आज आम्ही येयले आसा शिवोले बामणवाडा हांगासर आनी शिवोले बामणवाडो तुमी पळोवंक शकता हांगासर कितली गार्बेज डंप जाल्ली आसा हांगासर। हो रस्तो जो वयता सारको आमचो बामणवाडा वरसून जो रस्तो सडयांतल्यान म्हापसा वयता पळय त्या मार्गाचेर आमी आसात उबे। तुमी पळोवंक शकता की कितली हांगा गार्बेज डंप जाल्ली आसा ती। म्हजें नांव अमित जावन आसा, आय एम फ्रॉम बामणवाडो। आयज आमी हांगा आमचे बामणवाड्याचेर जो सडयान वाटेर रस्तो वयता पळय मदल्या फाटांसून जॉयंट जाल्लो आहा तो त्या रस्त्याचेर आतां लोकांनी गार्बेज उडोवपाक चालू केल्ली आसा। सो दिसान दीस हे 8 दिसांक आमी पळयता की गार्बेजो ढेगरूच लागलेले आसा। कितें ह्या 15 दिसां पयलीं हें कांय नासलें हांगा, पंचायत एवरी डे क्लिनिंग करता म्हणून आज चलता, पूण तरी पूण डे टू डे वेट गार्बेज आनी ड्राय गार्बेज मिक्स उडयता। सो पंचायत तेची दखल घेयना। ते पंचायत सेग्रिगेट करूंक सांगलेलें आसा की लोकांक की बाबा वेज गार्बेज आनी ड्राय गार्बेज कितें सेपरेट करपाची, बट हांगा लोक हाडून जे उडयता ती दोनी सगळी मिक्स गार्बेज आनी कितें कितें आहा बुरशें सगळें आनी जे सायडीक आहा ते पयचे तुमी कितें शेत सगळें की शेतांनी काडून उडयल्ली आसा सगळी आनी तितून सगळे ते डेंगू जायत म्हणून आतां कांयच कळना की इतलें उदीक भरला तितून आनी तितून जे कोणी कितें कितें उडयलां पळय तें व्हेरी डेंजरस जावपाचें आसा फुडें फुडें। सो मागता पंचायती कडेन की हेंची दखल घेवची, कित्याक मान्न्याचो रोड ऑलरेडी बॅड जाल्लो आहा, सो कंडिशन रोडाचे वायट आहा। सो सगळेच रोड सगळो हो रोड फूल ट्रॅफिकान जाल्लो आसा। सो येदलो कितें हाडटा आनी ते आपली कितें गार्बेज उडयता। सो मागता पंचायती कडेन की बाबा की हेजेर मातशें ट्रॅक डावन करचें आनी हे जे गार्बेज उडयल्ली आसा पळय ती पिकअप करची। थँक्यू। पंचायती कडेन की बाबा कितें हांगा एक बोर्ड मारचो कितें नो डंपिंग झोन म्हणून, आनी आमी फाल्यां एप्लिकेशन करपाचेंच आसा पंचायतीक की पिकअप करचें म्हणून सगळें। आनी तशेंच करून गार्बेज उडयता जाल्यार हांगा फायन घालची, नाल्यार लोक हांगा नाल्यार एक पंचायत कितें आहा एक दीस उखलतली परत हांगा दुयेंसां जावंक लागली जाल्यार फुडें फुडें आनीक कित्याक पावसाचें ऑलरेडी उदीक हें कुसलेलें आसा। सो आनी हेजेर आनी ऑप्शन ना आतां कांय, कित्याक आनीक जर कुसोंक लागलें अशेंच गार्बेजीन जाल्यार घरांनी हो डेंगू पसरतलो। या सो मागता हांव पंचायती कडेन की हे बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवची। थँक्यू। हो आसा शिवोले सडया रोडाचेर उडयल्लो गार्बेजचो सगळो ढीग आसा। हो ढीग ह्या 8 दिसांकूच लोकांनी हाडून उडयल्ले आसा। हेच्या पयलीं पंचायतीन सगळे हे हांगसून उखलून येल्ले, पूण परतूय हांगासर हे लोक जे आसात ते गांवचे हांगासरले स्थानीक लोक न्हू भायरसून मोटरसायकलीचेर गाडयांचेर हाडटात आनी उडयतात आनी अशेंच हे सायडीक एक शेत आहा शेतानूय ते उडयतात। आमी शेतकार शेतां करतात आनी शेतान त्यो कोळच्यो आनी ही गार्बेज उडयल्या कारणान शेतां पुरोन वयतात आनी आमकां शेतां करूंक मेळनात आनी तशेंच पांयांक कोळच्यो लायतात। हेका लागून ह्या गोश्टीचेर सरकारान लक्ष घालचें आनी कितें तरी उपाय काडचो। हो कचरो हाडून हांगा दारान उडयता, आमकां घाण सोंसूंक जायना, बसोंक जायना दारान आमच्या। ही म्हाका सोय जाली हांगा हाडून पोटले उडोवपाचे ते। इकडे आमी सकाळीं आमर पासोय मारता, इकडे येता वयता, घाण सोसूंक जायना। इकडे आमी आमर पासोय हे सकाळीं उडोवन आमी भोंवतात, तेच राशी मारल्यात, शेतांनी उडयल्यात, लोक शेतान वयतात आनी ते ओंपले शीत ओंप काडटात आनी लोक आनी ते काडून वचतात। कितें हें नाका वचतात खुंयचे भायलो लोक, हांगलो लोक कोण न्हू, सगळो भायलो सकाळीं 3 वरांचेर लोक उडयता उडोवन आपले आपले वयता इकडे उडयतात चल्ल्यात। सकाळीं उडटात कोण उडोना कोण ना, ते खंय वयतात लोक आनी उडयतात इकडे।